जे स्वागत करता आणि एक विषय तुमच्या समोर दवरपाचेर म्हणून आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता। आत्ताच म्हणजे सकाळी केपें मतदारसंघाचे आमदार एल्टन डिकोस्टा आणि एक स्टेटमेंट केलो आणि तो स्टेटमेंट असो की येता त्या शुक्राराक म्हणजे विधानसभेच्या पयले दिसाचो जो हें आसा त्या शुक्राराक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन या संदर्भात पॉलिटिकल ST रिजर्वेशन फॉर ST या विशया संदर्भात ताणें स्टेटमेंट केलो आणि ते स्टेटमेंट करतना ताणें सांगलें की गोंयचे सरकार आणि स्पीकर हे STच्या विरोधात आसा अशा तराचो एक भास दाखोवपाचो प्रयत्न ताणें केलो। खरें म्हळ्यार ह्या विशया संदर्भात म्हणजे एल्टन डिकोस्टा संदर्भात कितें उलोवचें तें म्हाका कळना, कारण आज जवळ जवळ 2.5 वर्सां जालीं। म्हणजे खरें म्हळ्यार एखाद्या सुरवातीच्या कालखंडाक म्हणजे एखादो नवीन आमदार आसा आणि एखाद्या 6 म्हयन्या संदर्भात किंवा 2 म्हयन्या संदर्भात ताणें जर स्टेटमेंट केलें जायत जाल्यार समजूं शकता तुमी, पण ताणें जो आज 2.5 वर्सां आसून सुद्दां विधानसभेचें कामकाज शिकूंक शकलो ना, समजून घेवंक शकलो ना, हें म्हाका खरें म्हळ्यार दुर्दैवी दिसता। ह्या विशया संदर्भात जर विचार केलो जायत पॉलिटिकल रिजर्वेशन ह्या विशया संदर्भात की हाजे पयलीं की गणेश गांवकर आमचे सावर्डे मतदारसंघाचे आमदार आसा ताणें प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन घेतलें आणि ह्या रेजोल्युशनाक म्हणजे सगळे सत्ताधारी आनी विरोधी जे आमदार आसा ताणें पूर्ण सहमती दिल्लें आणि दिवन ताका मान्यता दिली की गोंयाक की गावडा वेळीप आनी कुणबी हांचे खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय, एकमतान हो ठराव मंजूर जालो। हो एक विशय। त्या नंतर फाटली विधानसभा जी जाली त्या विधानसभेक सगळे विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसा म्हणजे विरोधी पक्ष नेते बाबी आलेमांव बाकीच्या सगळ्या आमदारांनी जे आसा एकमतान कॉलिंग एटेन्शन घातलें की सेम म्हणजे ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळपाक जाय ह्या विशया संदर्भातले आणि त्या विशया संदर्भात ते म्हाका दिसता की सरकारान आमी एलाव केल्ले सादारणशे 1 वर डिस्कशन जे आसा एलाव केल्ले आणि त्या वाचेर सुद्दां सगळ्यांची की मान्यता की स्टेटस मेळपाक जाय ही त्या वाचेर सगळ्यांनी मान्यता दिली। आणि त्यानंतर फुडली जी एक्शन म्हणून जी आसा न्ही की बिफोर लोकसभेच्या इलेक्शनाच्या पयलीं की ह्या सगळ्या गजालीची एक्शन म्हणून की भारत सरकारान आमचे होम मिनिस्टर अमित शाह आणि बाकीच्या सगळ्यांनी की कॅबिनेटा म्हळें मंजूर केलें आणि तो जो विशय आसा न्ही की आमकां कळीत केलो आणि त्यानंतर आमी ताजे पयलीं किंवा त्या नंतर सुद्दां जें आसा न्ही की हांगचें डेलिगेशन जें आसा न्ही की होम मिनिस्टर अमित शाह मेळिल्लें हो सगळो विशय आसा न्ही आजसून पयरसून फाटल्या दिसांनी हांव जेन्ना दिल्ली गेलो तर आमी पाठपुरावो केल्लो आसा की पयरचें जें अधिवेशन जें जाल्लें तें अधिवेशन की सभासदांक तांकां शपथ घेवपाचें दिसपणांतल्यान आनी दुसरी गजाल जी आसा न्ही की नवीन पंतप्रधान आसा की तांकां की ताजें अभिनंदन करपाचें दिसपणांतल्यान त्यामुळे म्हाका जो विशय जो समजला की त्या विशया संदर्भात की फुडल्या लोकसभेक हो विशय येतलो आणि सरकारान आनी त्या वाटेन मान्यता दिली आसा की 2027 पर्यंत जे आसा न्ही की गावडा वेळीप आनी कुणबीक रिजर्वेशन मेळटलें। अशें आसतना सुद्दां जे आसा न्ही खरें म्हळ्यार आतां विधानसभा अजून सुरू जावंक ना, विधानसभा 15 तारखेच्यान सुरू जाता आणि प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन डे आसा तो येत्या शुक्राराक आसा। अशें आसतना सुद्दां त्या विशयाचेर एखादो आमदार उलयता जो येवपाचो आसा फुडें म्हणजे ताजेर उलयता, ताजेर पयलेंच म्हणजे विधानसभा सुरू जावचे पयलीं उलयता हो एक भाग। आनी दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो भाग जेचेर हाजे पयलीं गणेश गांवकर रेजोल्युशन पास केल्लें आसा, युनिनमसली पास केल्लें आसा। आनी दुसरें फाटल्या विधानसभेक जें आसा न्ही की कॉलिंग एटेन्शनाचेर डिस्कशन जालें आनी भारत सरकारान ह्या विशयाचेर की कॅबिनेट डिसिजन घेतलें। अशें आसतना की म्हाका दिसता की हें सगळें तो कित्याक करता तें म्हाका कळना। म्हणजे जर STच्या मुवमेंटान खंय जर जायत न्ही
जाल्यार हांव शाणवत पासून आसा संपूर्ण स्टेटस मेळोवपाच्या प्रक्रियेक हांव आसा हो एक भाग. आनी दुसरो अत्यंत म्हत्वाचो भाग म्हणटा तो की मध्यंतरी काळाक हांव ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो आनी ह्या सगळ्याचो पाठपुरावो सतत हांव स्वता करतालो आनी आमची टीम करताली. आनी अशें आसतना की हांव आमचें सरकार हें एसटीच्या विरोधांत कशें आसा सांगपाचो जो पास करपाचो प्रयत्न करता तातूंत म्हाका एकच लक्षांत येता. एक तर ताजी ह्या सगळ्या गजाली संदर्भांत इमॅच्युअरपण म्हणजे म्हाका दिसता फाटल्या 2.5 वर्सांत जर आमदार शिवूंक शकना जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता की ताका इमॅच्युअर म्हणल्याशिवाय गत्यंतर ना. आनी ताज्याय पेक्षा म्हाका दिसता हो विशय ताजो विरोधी पक्षाचो नेते आसा न्ही युरी आलेमाक वचूंक जाय. मागीर खंयचें कितें म्हळ्यार एखाद्या आमदाराक जर कळना आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका खऱ्या अर्थान सारकी शिकवण जी आसा की ताज्या ऑपोजिशन लिडरांक दिवपाक जाय. म्हाका दिसता ऑपोजिशन लिडरा कडेन कन्सर्न केला काय म्हाका खबर ना आनी केला आसत जर जायत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता हो एक इमॅच्युअर लोकांचो बाजार कसो असो म्हणल्यार कित्याक जावचें ना. म्हणजे तें चलचें ना. म्हणजे एक तर ताणें की विधानसभेचें कामकाज जें आसा न्ही तें समजून घेवचें आनी समजून घेनासतना अशा प्रकारचे बिनबुड्याचे आरोप सरकाराचेर किंवा मागीर करप जें आसा न्ही तें ताणें थांबोवचें अशें म्हाजें म्हणणें आसा. एक्झॅक्ट कितें आरोप केलो ताणें म्हणजे एक्झॅक्ट तुमी सोशल मिडियाचेर तुमी पळयला व्हायरल जाल्लो आसा की ताणें एक की सरकार आनी हांव ह्या एसटी स्टेटस मेळपाच्या विरोधांत आसा. सर आता तुम्ही म्हटलं की आता सेंटर 2027 फायनलाइज करतले पॉलिटिकल रिझर्वेशन मागीर आतांय अशे उलोवप करून मागीर कितें दिशाभूल करपाक ना एक तर तांकां जें पब्लिसिटी घेवपाची हो एक निवळ जो पॉयंट आसा फार्स आसा पब्लिसिटी घेवप मागीर खंयच्या तरी विशयाचो पब्लिसिटी आनी एक तर त्या विशयाचो अभ्यास करप ना करनासतना कितें उलोवपाचें मागीर खंयच्या तरी एखाद्या विशयाचेर उलयले नंतर स्पिकराचेर उलयलो सरकाराचेर उलयलो म्हणजे स्पिकराचेर उलयलो की ताका पब्लिसिटी मेळटली तो विशय वाडटो न्ही म्हणजे त्या विशयाचेर कोणी पब्लिसिटी दितली म्हणजे एक तर पब्लिसिटी घेवपा संदर्भांत ती तांगे एक हें चल्लां म्हणजे सर्कस आनी म्हणटा कॉम्पिटिशन बी कशें चल्लां पळय न्ही तातूंतलो भाग अशें म्हणल्यार कितें जावचें. आणि सर तुम्ही आता इनमॅच्युरिटीचे जेन्ना उलयला तेन्ना फाटल्या दिसांनी असेंब्लीन वर्कशॉपय दवरले न्हू आनी आमी फाटल्या दिसांनी सुरवातेक आमकां अपेक्षीत जें आसा एखादो नवीन आमदार आसता म्हणजे फाटल्या विधानसभेक जवळ जवळ 50% आमदार जवळ 19 आमदार आसा न्ही नवीन आमदार आशिल्ले आनी त्यामुळे दिसतालें कशें आसा की ह्या आमदारांनी शिकचें कांय रुल्स रेग्युलेशन शिकून घेवचें अशी अपेक्षा आसताली. त्यामुळे तें आमी ट्रेनींग सेशन दवरलें पण तें बऱ्या दिसांनी एटेंड जावंक ना. पण कांय हरकत ना आयलें जर जायत ना जाल्यार विधानसभेच्या 2.5 वर्सांच्या कालखंडा भितर एखादे जुने आमदार आसा एक्सपिरियन्स बरो आसा ते कशें उलयता कशें म्हणटा कितें करता ह्यो गजाली आसा न्ही की सरावन लक्षांत घेता आनी त्यो सरावन मागीर त्यो समजून घेवपाची गरज आसा. पण त्यो समजून घेनासतना अशें कितेंय स्टेटमेंट करता की त्यामुळे म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गजालींमुळे आमी लोकांचे आनी अन्य विशया संदर्भात एक दिशाभूल करता अशें म्हणून एल्टनान केन्ना एसटी समाजा खातीर तुमच्या खातीर काम केलां कितें म्हाका दिसता की एल्टन आमदार जो आसा की हल्ली म्हाका पॉलिटिक्सान तो ह्या टर्माकूच जाय पयलीं म्हाका सबंद म्हळ्यार हांव तर ट्रायबल मुवमेंटान सबंद रायट फ्रॉम 1996 पर्यंत आसा. हांवें एल्टन बाबा केन्नाच पळोवंक ना कळ्ळें न्हू. आतां आमदार आसतना तो विशय काडपाचो प्रयत्न करता. केवळ